मडगांव वाठारात रस्त्या कुशीक कोयर उडयल्लो आमकां दिश्टी पडटा। मडगांव पालिकेन जापसालदारांक दंड दिवन तांचेर कारवाय करपाचो यत्न केल्लो। ह्या विशयाचेर जागृताय मोहीम सुरू आसून लेगीत हे चालूच आसा, तरी लोक कोयर उडयतात। ही वाडटी समस्या हाताळपा खातीर आनी तांचेर नियंत्रण दवरपा खातीर सरकारान खर कारवाय करची अशें थळाव्यांनी मागले। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज गार्बेजीचो प्रॉब्लेम जो आसा वो वाडत आसा। गार्बेज कमी जावपाची नांव म्हणटा घेतना आनी आज अशेंच करून तुमकां आमी दाखयतात ही गार्बेज कशी लोक हाडून रस्त्यार उडयतात, कशे रस्त्यार डंप करतात, कश्यो पोतयो उडयतात हे तुमकां गोवा 365 आज दाखयता। आनी ते करून सुद्दां राती लोक कशे ओडून गार्बेज हाडटा घरांतल्यान रस्त्यार उडयतात ते तुमकां आमी दाखयतात। आनी हे सुद्दां मुद्दम आमी राती केले कडेन आसा की फक्त लोकांले दोळे जे आसा ते उक्ते करपाक जाय म्हणून आमी सदां ब्लेम करता सरकाराक। सरकार गार्बेजीचेर सारको ना, गार्बेजी हें करना तें करना म्हणून, पूण आमी ही गार्बेज कोण तयार करता? लास्ट मनीस तयार करता। आनी आमीच जर ही गार्बेज निवळ करपाक शकतात आनी कोण न्हू, व्हडले कितले प्लांट घातले आनी आमकां जाय तशी जर आमी गार्बेज उडयली जाल्यार प्लांट घालून फायदो कितें गार्बेजीचो? पळयात आज तुमकां आमी दाखयता मडगांव कांय जाग्या वयले जे नेबरन विलेज जे आसात हेय कशे हाडून मोटरसायकली वयल्यान गार्बेज उडयतात। आनी त्याच बरोबर जे मडगांव म्युनिसिपालिटीचे लोक ज्या एरियेर रावतात म्युनिसिपालिटीच्या ते सुद्दां कशे हाडून उडयतात ते आमी तुमकां दाखयतात। हे लोक जे आसात हे येता रातीन आनीक आपल्याल्यो बॅगो भरतात, हाडटा आनी पळय उडयतात। आज आमी तांकां विचारले, आमी तांकां जाप केलें, अरे कितें करतात? लास्ट ते तोंड धापून गेले कडेन आसात। हांगा खंय तरी सरकारान स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपा जाय आनी घेवपा जाय म्हळ्यार त्या जाग्यांनी CCTV कॅमेरा बसोवपाक जाय। आनी हे CCTV कॅमेरा बसयल्यार हेजेर कितें कंट्रोल येतलो, ना जाल्यार लोक सगळी घाण ती घाणच करून उलयतले आनी आमी लास्ट परती सरकाराक बोवाळ मारतले। आमी एक सांगतात की म्युनिसिपालिटी मडगांवची जी आसा ही आपल्या तरेन प्रयत्न करता की सगळी गार्बेज व्हरपाची, त्याच बरोबर पंचायती जी आसात ह्यो थोड्योश्यो प्रयत्न करतात की गार्बेज निवळ जावची म्हणून। पूण हांगा जे शॉपवाले आसात चिकना वेस्ट या आनी कसलो वेस्ट जो आसा वो पोतयां भरतात आनी हाडटा आनी रस्त्यार उडयतात आनी ही सगळी गार्बेज करून रायट फ्रॉम द स्टार्ट कोलवा रोड टू दामोदर हायर सेकंडरी थंय पासून आमी पळयलें जाल्यार कितलेशे कचऱ्याचे पोतले उडयल्ले आसा। तर हे जे रिंग रोड्स आसा हांगाचे जावं या आर्लेम टू नुवे या चंद्रवाडा जावं थंय भरपूर कचरो उडयल्लो आसा। पूण ताजो तो जो इश्यू आसा तो वाडत आसा आनी हाका सोल्युशन हाडपाची गरज आसा। तर सोल्युशन इज व्हेरी इजी, पूण ताजेर एक्शन घेवपाचें कोण ना, लोक ना। आतां कितें जालां की हांगा तूं पळयलें आसतलें इतले पोटले उडयल्ले आसात। एक अनपड लोकांनी उडयल्ले न्हू, शिकिल्ले भुरगे, शिकिल्ले बायलो जाणटे नेणटे जाणटे आनी उडयले पोत्यो। ते आपली घाण काडून दुसऱ्याच्या घरान उडोवपाची ही एक संवय जाली आसा। तर हे जे सिस्टम आसा हे बंद जावपाक जाय। I want to tell you that government has inaugurated this road as a ring road for the last several years, but now instead of this ring road it's become a garbage road. And see the garbage people are throwing here, and everywhere the road is full of garbage. So I request the government to do something for this, to keep vigil on this road and to send some municipality workers or police and to take some action. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकर।